बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. केदळाय कांय तरी काम करनस रावा, तवळ देव येवं दी, देवसार येवं दी, तुमचे हात भरिल्लेस आसतले म्हणटा सांज रोम. वैमगचनो आज आमी सप्टेंबराची निमाणी तारीख 30 तारीख सांज रोमाचें स्मरण करता. सांज रोमा सुमे मेळोन संगी मेळिल्ली आमी सुमेस्तां सुम्याक आराधन करया, मान करया, दिंबिगल्या गव्या आमी गीत दुलोब जेसू मोगाळ उदार A5 पेज 22. दुलोब जेसू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्टामचो आमचे संगी दिसात रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बाग हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. ताचे बाग हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. Heavy trials and temptation, is there trouble anywhere? We shall never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Oy sume amso ist, sume amso Dev, sume सर्वंदार जाल्यार सर्गाराजांत सर्गार तो निवास करता जाल्यार केदो ओडलो तो सर्गा संवसारा सोदनी रसनार जाल्यार आमचे खातीर ह्या सक्रमेंतान जार जाला. आमचे सोमे आशा की ताका आसतना घालतो केला. आमचो इश्ट जावंक सदांच उच्चाक उंड्या रोपाकाला सोंगतने खुशी वेल्या. ताका आराधन करया, मान करया, मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या, सांतावन मोग करतेल्या. मानताव सायबा तुजो उपकार, सरपण करताव नमस्कार. जातू आमचो इश्टा सासना, जिनी जातस काबारी. निर्मी आमी बोगूंक तुका, रूप रूपागी सर्गारी. जातू आमचो इश्टा सासना, जिनी जातस काबारी. निर्मी आमी बोगूंक तुका, रूप रूपागी सर्गारी. रूप
की सरगारी रूप रूपागी सरगारी हालेलुया वरदान मानने महिमान तुझा हर्षिल्लो तुझा तुझे नाम सदैव सा we worship you we adore you we glorify you hallelujah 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 वंदन तुका समय तू आमचो समय सर्वोन्दा तरी आमचो इष्ट आमचे सर्वस्व तू आमचे सवय आसा एवढ्या रूपाकाल जाल चलाय आमकां मेळोवंक आयलाय आमची भेट करताय हालेलुया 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 we praise you we worship you we adore you Lord hallelujah आज आमी जॉबाच्या ग्रंथांत हांव न्हू पयल्या वचपांत आयकता जॉबाचो ग्रंथ वचोरी 21वी ओळ तावन 22वी ओळ सैताना वरवीं जॉबाची परिक्षा पूण जॉबा विशयी आमकां ताच्या ग्रंथांत पयल्या वस्वरांत वाचूंक मेळटा पयलो वस्वर वर्स 22 जॉबाची परिक्षा जाता आसतना 22वी ओळ देवाचें उतर आमकां सांगता ह्या सगळ्या विघ्नांत जॉबान पाताक करूंक ना आनी तो देवा विरोध कसलेंच अनुचित उलोवंक ना ताची परिक्षा जाता आसतना सैताना मुखान देवान सैतानाक अधिकार दितना सगळें होगडायतना जॉबान पाताक करूं ना आनी कसलेंच देवा विरोध एक उतर ताणें म्हळें ना बदलाक ताणें कितें म्हळें 21 ओळ देवाचें उतर आमकां सांगता तो म्हणालो विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विणगो हांव परतून वेतलो सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान कानवेलें सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं Blessed be the name of the Lord. एकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दाबया आमच्या जिवितांत आज कितेंय आसा देवान आमकां दिलां आमच्या जिवितांतलें आज ताच्या कुशे प्रकार तो काडता तर आमच्या बऱ्याक जशें जॉबान हर एका घडये सुखा दुखान स्तुती केली आज आमी देवान केल्ल्या उपकारांक मात्र न्ही सुखान मात्र न्ही दुखांती हर एका घडये सुम्याची स्तुती करूंक जाय ही कृपा सुमी आमकां दिता जॉबाक आसली ती कृपा आज सुमी आमकां दिता ताची स्तुती करतना ताचेर आमची दिश्ट आमी घालतना अंधकार गां दितना तर आतां देवाक आमी अर्गां दिवया जॉबा बराबर मेळोवन आज सांजचे रोम एक विशेष व्हडतो सांत देवाक वळखलो तो देवाची मस्त जानवाय आनी कृपा आसलो ताचे सुवे मेळोनी देवाक अर्गां दिवन आमी गावया B64 पेज 70 आमच्या दैवी गायना बुकांत Lastans जावं सुखांत तशें दुखांत जावं कामां नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कश्टांत जावं लस्तान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं कामां नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पानी रास्तो करचो आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पानी रास्तो करचो भलत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो भलत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो भुरग्यांक विधवे अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो कश्टान जावं नश्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं कामां नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता सुम्या तुका आमी अर्गां दिता एक अर्गां बलिदान आज तुका भेटयता पळय तुजेर आमची दिश्ट आमी घालता जशें जॉबान केलें सुखांत तशें दुखांत तुका अर्गां दिलें
दस बशेन आमी तुका सदांच सर्गां दिवंक आमकां करपा दी आमकां तूं शिकय समय आसता मेरेगां दिवचें एका मनान काळजान सगळ्या मनान काळजान तुका नावाड आमकां फावो कर व्हरतो सर पदवेदार आपल्या सारक्या सुरपायेन आमकां ताने रसला आपल्या सारक्या सुरपायेन आमकां ताने रसला ताना जेवणान सदानीत आमकां ताने पोसला ताना जेवणान सदानीत आमकां ताने पोसला नितळ उदार नितळ वारे ओंक्याक स्थाने दिला नितळ उदार नितळ वारे ओंक्याक स्थाने दिला अजून पर्याय बऱ्या भलायकेन आमकां ताने सांभाळला अजून पर्याय बऱ्या भलायकेन आमकां ताने सांभाळला आमच्या आतोबान म्हणया ओ निरंतरी देवा ताची विचित्र सनवाय ताची विचित्र पदवी तो आमचे थंय दाखयता ताची स्तुती करतल्यान सदांच ताचें संरक्षण लाभता तशें जवाब हे दिवोन मनीस देवाची स्तुती केलो सदांच मागतालो खंयच्या तरांनी ताणें पाताळ केलें ना ताणें अनुचित कितेंच उलयलो ना आज आमी समयां ते करपा आमकां तूं दी समय तुजी स्तुती आमी करता तुका आवडटा दिन वाजता तूं बरो म्हणून आमी परगडटा आपले वेची जानवायेन पृथ्वी ताने तीर केल्या आपले वेची जानवायेन पृथ्वी ताने तीर केल्या आपले पोरचे दिल्ली बसावनी तानेच सांभाळल्या आपले पोरचे दिल्ली बसावनी तानेच सांभाळल्या विसलेले पोरचे सुक्या धरणी वयली ताने शाबीत उतरयला विसलेले पोरचे सुक्या धरणी वयली ताने शाबीत उतरयला दुस्मानाच्या घोड्या सवारांक उदकांत ताने झाडून बुडयला वैसम्या दुस्मानाच्या घोड्या सवारांक उदकांत ताने झाडून बुडयला आमच्या आतबारी आनी म्हणया ओ हो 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 सम्या नसतान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं खांबान आसतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कश्टान जावं नसतान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं खांबान आसतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता अलसो दीस आयचो दीस मुखार आमकां आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता अलसो दीस आयचो दीस मुखार आमकां आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पानी रास्तो करसो आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पानी रास्तो करसो भलत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो भलत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो भुरग्यांक विधवे अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांभाळसो ओ
महिमा तुका सांग, स्तुती तुका सांग. तू आमचो स्वामी, तू सगळें करताय, तुका सगळें साथ. होय सुम्या तुजी पदवी वर्ते, तुजी सानवाय वर्ते. विचित्र तू सुम्या, स्वर पदवीदार. तू आमचे दय सुम्या वर्तो, मोगळ आणि काकुळदार जावन आसा. Hallelujah, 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 praise you. We thank you, Lord. We glorify your name, hallelujah. As आमी जॉब पत्रिका विशयांत तोडोनी याळ करतना आमकां वाचूंक मेळटा पयल्या वस्वरांत जॉबाचो ग्रंथ पयली वळ. देवाचें उतर म्हणटा, ऊस गांवांत जॉब नांवाचो एक मनीस आसलो, निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. देवाक भियोवन तो चलतालो, वायटाक पाट करतलो. आनी उपरांत ताच्या कुटुंबा विशयांत इल्लेशें बरयलां. आनी 5वी वळ, पयलो वस्वर 5वी वळ आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर तो कितें करतालो, सकाळीं फुडें उठोन तांचे मदल्या जण एकल्या पासत, आपल्या भुरग्यां पासत आनी समेस्तां पासत तो एक होम बली भेटयतालो. आनी तो म्हणटालो, म्हज्या पुतांनी पाताक केलां जावयेत आनी ते आपल्या काळजान देवनिंदा उलयल्यात जावयेत. आनी अशें तो हर एक पावटी करतालो, मागतालो. नितिवो निर्दोशी मनीस मागणें करतालो आनी ताचे खातीर मात न्ही, ताच्या कुटुंबा खातीर एक वडील जावन आनी सगळें करतालो. आनी देवान हें पळयल्लें. देखून देवान कितें केल्लें, जॉबाचो ग्रंथ वस्वर 1, 10 आनी 11 वळ देवाचें उतर म्हणटा. जॉब chapter 1 verses 10 and 11. ताचे भोंवती, ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोंवती ताणें एक वय घालून ताका रक्षण दिल्लें. सर्वेस्परा देवान. देखून सैतानान अधिकार मागोवन काण घेतना, सैतान ताची परिक्षा करूंक अधिकार मागोवन काण घेत आसतना ताका म्हणटा, तुवें वय घाल्याय न्ही. देखून कितें कर, ताणें हाती घेतल्या सर कामांचेर तुवें आशिर्वाद घालाय आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत भरोवन गेल्यात. कितलीं आशिर्वादां, कितलें सुमयान ताका केल्लें. सर्वेस्परान वय घालून ताचें रक्षण केल्लें. आनी उपरांत 11वी वळ, पूण आतां तुजो हात विस्तारून ताचे कडेन आसा तें सगळें आपड आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वा ना तें पळय. सैतान तें सगळें काडूंक सांगता. मगाळ भवान बनी, पूण विशय जॉब निर्दोशी नितिवोन मनीस वय, जॉब मागतालो वय आनी देवान ताच्या उदारपणान ताचें संरक्षण केल्लें थंय वय. पूण एक विशय आज आमी नियाळ्यार आमकां कळटा, स्पश्ट कळटा, जॉबाक देवाची वळख आसली गे. Did he know God? आज आमी मागता, आज आमी निर्दोशी, आमी बरें करता, वायट पाड करता, तशें म्हळ्यार आमकां देवाची सारकी वळख आसा गे. एक सवाल आज जॉबा विशयंच आमी नियाळ करतना कळटा. 40 आनी 2 वस्वर 5वी वळ ते जॉबाचो ग्रंथ सगळो वाचून 11च्या ग्रंथाक आमी येता आसतना थंयसर आमकां स्पश्ट कळटा, जॉबाक देवाची खरी वळख नातल्ली. जॉबाक खरी वळख नातल्ली जाल्यार तो निर्दोशी, नितिवंत आनी मागतालो देखून देव ताका सांडिना. हें देवाचें उदारपण. आज आमी मागता दीस आनी रात म्हणले बरी. आज आमी निर्दोशी वा बरें करता, वायटाक पाड करता, तशें म्हूण आमकां देवाची वळख ना जाल्यार देव आमकां राखता. कित्याक देव व्हडलो, तो व्हरतो, ताचें उदारपण व्हरतें जावन आसा आनी हाका लागून देव आमकां राखता, संरक्षण करता. पूण आमकां वळख आसल्यार बरें. देवाची वळख देखून 40 आनी 2 वस्वर 5वी वळ जॉब निमाणें कितें जाप दिता, ताची निमाणी जाप. तो म्हणटा 5व्या वळेन, तुजे विशीं कानांनी आयकून मात्र हांव वळखतालो. I had heard about you. आज आमी तेंच, आज आमकां देवाची वळख कितें आसा सबारपुडी आमी आयकल्लें मात्र. जांबरो रितीरेंत, जांबरो युट्यूबार, जांबरो हेरां जावन
पूण आमी आयकल्लें मात्र धरून जियेल्यार जायना. आमी आयकून देवाची वळख आसा जायना. देखून आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत वी नीड एन एनकावंटर. आमकां देवाची वळख जाय तर आमी मागोंक जाय. वी हॅव टू प्रे. आमी देवा सवें वेळ करसूंक जाय आनी तेन्ना देवूच आमकां ताची वळख दिता. देखून तो जॉब म्हणटा तुजे विशीं कानांनी आयकोन मात्र हांव वळखतालो पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी तुका पळयलां देखून हांवें सांगलेलें तें सक्कड हांव फाटीं काडटां आनी धुळींत आनी गोबरांत प्राचीत करता. देव ओडलो ओडतो. आमी ताका वळखल्यारय ओडणी वळखना जाल्यारय ओडणी तो आमचो मोग करता. तो आमचे सवय आसा पूण तो आशेता. तो आमचे कडेन विचारता. आज आमकां सांगता आमी ताका वळखा जाय. तो आमकां मेळोवंक येतना आमी ताका पळय जाय तर आमचो संबंद तो विचारता. देखून मोगाळ बाबा आनी बेनी सांजचे रोम आसाचें स्मरण करता हांव. तो म्हणटा इग्नरन्स ऑफ स्क्रिप्चर इज इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट. कोणाक पवित्र पुस्तकाची वळख ना ताका क्रिस्ताचीच वळख ना. आनी तो म्हणटालो पवित्र पुस्तकाच्या वाचपा उपरांत मागचें आनी तशेंच मागल्या उपरांतच पवित्र पुस्तकाचें वाचप वाची जाय म्हणटालो. आनी थंयसर त्या पवित्र पुस्तकांत देवाच्या उतरांत आमकां ताची वळख मेळटा. देव कसलो आनी पवित्र पुस्तक मात्र न्ही तो आमी मागण्यांत घेतना मागतना देवा थंय आमी सळावळ आसा करतना आमकां देवाची खरी वळख जाता. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. ह्या आराधनांत ती कृपा आमी मागया. वय देवाक आमी वळखोंक ना केवल आमी मागोंक. मागण्याची एक संवय न्हय मगार मागणें एक सळावळ. देवा थंय देव ताका वळखोवचें भोव गरजेचें. ताची खरी वळख आसून आमी ताचो मोग आनी जें कितें तो आमकां दिवंक आशेता जें कितें आमचें तावन तो काडूंक आशेता तें सगळें सोम्याच्या कृपेन जाता. ही घडीभर दोळे धांपया. आज आमकां समर्पण करया. तो देव निसाकी व्हरतो. ताची जानवाय व्हरती. आमकां ताची खरी वळख दिवं म्हणून मागया. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. म्हजे खातीर जीव दिल्लो तूं, म्हाका सडयल्लो तूं. आसून ती सडवणीची कृपा ह्या सक्रामेंता मुखार म्हाका दिवंस. हय सुम्या खंयच्याय परिस्थितीन खंयच्याय वेळार मेळोवंक येताय तूं. थंयच आमची भेट करताय, कृपा दिताय, आमकां जीव दिताय, बरें करताय. आज तुजी वळख आमकां चड आनी चड दी. तुजो मोग करूं आमकां समी समर्पण करूंक हर एक विशय हर एक संगती आमकां फावो करसूं. तुज्या त्या मोगान तुज्या त्या कृपेन आमकां भर सुम्या सुलोन व्हर. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ,
ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. समय आगामी आमकां समर्पण करूया. आज ताचे बरी आमकां समजोवचें, ताचे बरी आमचो मोग करची कोणूच ना. जावं बरो ह्या संवसारांत आमकां जायतें सोसूंक मेळटा, जायते कश्ट, जायते आकांत जाता. आमचींच मनशां आमकां पयस करता, आमचींच मनशां आमचो मोग करच्या बदला, जावं बरो आमचो तिरस्कार, आमची झडती स्वार्थांनी आमकां असुमे असो पटलाव करता आसतना जायतें सोसूंक आसा. सगळें सुम्या कळीत करया, सांगया कितें तुका जाता, कितें तो तुका तुज्या जिवितांत जावन आसा. ह्या संवसारांत तुमकां कंत बेजारे आसाच म्हणलो सुमे. हय, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां, ते बावडतान आमी जियेतना तो आमकां जैत दिता. सगळें ताका बटोवया. आमची कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या कश्टांच्या भाव भयणीक आमकांच हरी एक संगती ताका दिवया. तो आमकां मेळो, ताची कृपा आमकां पुरो, ताचो मोग आमकां पुरो. त्या मोगान तो आमकां राखता. जॉबाक ताणें राखलें, वळख ज्ञान तरी व्हडलें, संरक्षण केलें. ताच्या कुटुंबाचें आस्पदीक सकट आशीर्वादीत ताणें केलें. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು. ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ. हात बारे आणि म्हणया स्नेहिता, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. दोन्ही हात बारे स्तुती कर मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुझ्या कृपेन आमकां बरसुया, तुझ्या नावान आमकां आशीर्वादीत कर. सर आमचे बांदपास बंदड्यो हर एक तरांच्या वायटांतल्यान आमकां राख आनी सांबाळ निवार. आमच्या रिये पिडेशिडेंत जावन कश्टांत आज आमच्या रियेक आमची मागणी त्या आशीर्वादीत कर. Lord, bless us in your mighty name. Sanctify us, heal us, deliver us. May we know you, Lord. May we love you more and more. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. विविध तेसवां खातीर आमी मागता. आज जल्म दिवसाचेर रणकटची 75th बर्थडे बेनी गोविस मोडीगेरे बंटवाळ, मारिया डिसोजा किन्निगोळी. फर्स्ट बर्थडे तियारा डिसोजा किन्निगोळी, जॉयसन डिसोजा वालेन्सिया.
75th birthday Vincent D'Souza, 41st birthday Jackson D'Souza Manipal, 61st birthday Joyce D'Souza Bajodi. Argandimgam Komisar Lan Juliet Norona Kadri, Sam Michaelacha Mingelicha Manak Sirashirvada Medlagati Sweta, Sylvia Lobo Chikmangalur, Rajani Furtado Mulki, Sir Besama आणि सर त्या समा सुम्यान ऐकल्ले पसो बरी भलायकी मेळ्ळे खातीर कुटुंबा खातीर अर्गांदिवंक विसारता शीतल लोबो बेंगलोर. प्रत्येक त्या समा खातीर आमी मागता हांगासर भुरग्याच्या शिकपा खातीर तशेंच बरें काम मेळचे खातीर कॅनूट उडुपी जेजूच्या बाळोक जेजूच्या मनाक अनिता डिसोजा मडेंतर तशेंच बरी भलायकी मेळचे खातीर आशेर सॅम्युएल उर्वा. त्या वतीन जाल्ल्याचो आमी उडास करता. विक्टर डिमेल्लो आनी जोकिम सिक्वेरा, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी स्टीफन लुईस तेरेबायल, मौली डिसोजा 35th डेथ एनिवर्सरी उज्जोडी. पुलगंतल्या आत्म्या खातीर मेवी मिरांदा संतेकट्टे, सेर्फीन आनी अल्फोन्सो डिसिल्वा सिंगापूर, वेरोनिका आनी बेंजामिन डिसोजा सिंगापूर, लीना रोज फर्नांडीस कल्याणपूर, बेंजामिन आणि फ्लोरिन डिसोजा वालेन्सिया मँगलोर, पिंटो कुटुंबान सरलेल्या खातीर आयवन पिंटो मँगलोर, एलिसा आणि जेकब पिंटो सिंगापूर, बोस्या डिसोजा सिंगापूर, सिस्टर डॉरिन कुलशेखर, ग्रेशन फेलिक्स रोजारियो उर्वा, मैनसोडास फ्रांसिस फर्नांडिस बेंदुरवेल, विक्टर सिक्वेरा अल्लिपादे, बिशप एंटनी फर्नांडिस, पौलिन लोबो मणिपाल, पास्कल रोड्रिगस मिरा रोड, Salvador Fernandes Beltangadi, तशेंच मेल्विन फर्नांडीस बेल्तंगडी. आता साव स्वयं आमचे त्या साव भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी जोन घेवया. गीत नंबर U41 522, पेज नंबर 422. संतोषाच्या ताळ्यान बोमधुर नादा, गीत गाव्या सर्गी बापा कोडानंदा, लागी सरिया मोगान पयस करून रुदा, धनिया देवा करया अभिनंदन, सौम्याचे नाव हरसिया, गावान गाव गाजोया, महिमा ताची आवडया, काळजांतावन वर्णिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जेजू ख्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणो, आज आमी भगवान जेरोम याजाक आणि धर्मशास्त्री हाचे स्मरण करता. सांगता 6 सप्टेंबराची 30 तारीख निमाणो दीस ह्या म्हयन्याचो आमी देवाक अर्गां दिवया. ह्या म्हयन्यान देवान आमकां कितें सक्कड केलां, राखलां, सांबाळलां, हाचोच विशय आयच्या लितुर्जीन वाचपाक आमकां मेळटा. देवू आमी ल्हान भुरग्यां बरी ताचेर हुंदवून आमी जियेतना ताच्या कृपेन तो आमकां चलोवन व्हरता, तो आमच्या आदाराक येता. तर एक घडी पळोवन आमच्या दोळ्या आमी धांपया. हे बलिदानान देवाक आमी प्रतीक तरान अर्गां दिता आसतना सोड ताच्या बरेपणाक उपकारान ताचे जंय सदांच आमी हुंदवून जियोंक जाय अशी कृपा मागया. म्हणल्यार आमच्या जिवितांत भरपोटी आमी ताच्या कृपेन रावनासतना मोगांत आमचीच खुशी करून जियोवन कसरार पडल्या पयस गेल्या सुम्यातावन एकामेकातावन बगसने आमी मागया.
सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मसगुन्या सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बघे सदां संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणो म्हणजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, Krista काकूळट कर, Krista काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा भगवंत जेरोमाक तुज्या याजकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें साकोंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो खतखतीत मोग ताच्या काळजान पेटयलोय. हेंच तुजें उतर जावं आमच्या बुकेल्ल्या आत्म्याक सुभम पोशण, आमच्या तानेल्या काळजाक जिवें उदक, आमच्या जिणयेच्या रस्त्याक परजळीत उजवाड. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. जोबाच्या पुस्तकांतलें वचप. एका दिसा देवाचे पूत सरस्वरा मुखार हाजीर जावंक आयिल्ले तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो. सरस्वरान सैतानाक म्हळें, तूं खंय जावन आयलोय? सैतानान सरस्वराक जाप दिवन म्हळें, हांव संवसारांत बोड मारून आयलो. सरस्वरान ताका विचारलें, तुवें म्हज्या सेवका जोबाका लक्ष दिलें? निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो, देवाक भिवून तो चलता आनी वायटाक फाट करता. संवसारांत ताजे सारको दुसरो कोणूच ना. सैतानान सरस्वराक म्हळें, जोब बेश्टोच देवाक भिवून चलता. ताचे भोंवती, ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्व भोंवती तुवें एक वय घालून ताका रक्षण दिवंक नाय. ताणें हातीन घेतिल्ल्या सर कामाचेर तुवें आशिर्वाद घालाय आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्यात. पूण आतां तुजो हात विस्तारून ताचे कडेन आसा तें सगळें आपोड आनी तो तुज्या तोंडार तुका श्राप घालता वा ना तें पळय. सरस्वरान सैतानाक म्हळें, ताचे कडेन आसा तें सगळें तुज्या हातीन आसा, पूण म्हाका मात्र हात लायनाका. उपरांत सैतान सरस्वरा मुखलो गेलो. एका दिसा जोबाचे पूत आनी ताच्यो धुवो आपल्या मलगड्या भावाच्या घरात जेवतालीं आनी दाका सोरोप येतालीं तेन्ना एक दूत जोबाशी आयलो आनी ताणें म्हळें, बैलांक जोतांक बांदिल्ल्या आनी गाडवां तांचे बागलेक सरतालीं तेन्ना सभेयांनी तांचेर दाड घाली आनी ते तांकां व्हरून गेले. ताणें सेवकांक तलवारीन दिवसी मारले आनी हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वचून उरलो. तो आनिकी उलोव नासता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, आकाशांत हांव देवाचो उजो ताका सकला पडलो आनी ताणें बकऱ्यांक आनी तांच्या गवळ्यांक लासून उडयलें. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वचून उरलो. तो आनिकी उलोव नासता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हळें, कालदेई 3 दळांनी आयले आनी तांणी खारी स्वाधीन करून व्हेली. तांच्या राखण्याक
ताणी तालवारीन ज्युसी मारले आनी हांव एकलो मात तुका ही खबर दिवंक वाचून उरलो. तो आनीकय उलोव नासता आनेकलो हायलो आनी ताणें म्हळें, तुजे पूत तुजे धुवो आपल्या मलगड्या भावाच्या घरा जेवताली आनी दाका सोरोप येताली तेन्ना अवचित आरण्यांतलें एक वादळ आयलें आनी तें घराच्या चारी कोनशांचेर मारलें. घर त्या तरणाट्यांचेर पडलें आनी ती मेली. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वाचून उरलो. तेन्ना जोब उठलो, ताणें आपलो दोगलो पिनलो आनी आपले केस थासले. तो धरणीर सरपडलो आनी ताणें म्हळें, विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो, विणगो हांव परतून वेतलो. सरस्वरान दिलें, सरस्वरान काडून व्हेलें. सरस्वराचें नांव सदैव जावं. ह्या सगळ्या विघ्नांत जोबान पाताक करूंक ना आनी तो देवा विरोध कसलेंच अनुचित उलोवंक ना. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हाका कान दी सरस्वरा, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. म्हाका कान दी सरस्वरा आनी म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. कान दी सरस्वरा नितीवंताच्या उल्याक, चीत दिवन आयक हांव मारतां ती बोब. उगाड तुजे कान म्हज्या विनवणेक, म्हज्या वंठाचेर ना कसलेंच कापाट. श्लोक. म्हाका कान दी सरस्वरा, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुजे तावन येवं म्हज्या न्यायाचें तीर्प, तुज्याच दोळ्या मुखार उक्तें जावं सत न्हीत. जाय जाल्यार म्हज्या काळजांची सोदना कर, रातीचे पर्यंत ताची तपासणी करूंक ये. सूक्ष्मयेन म्हजी परिक्षा कर, म्हजें तें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. श्लोक. म्हाका कान दी सरस्वरा, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. हाबळे, हांव तुका उलो मारतां, तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. दाखय तुजी विचित्रां खऱ्यां. दुस्मानांतावन पळोवन तुजो आसरो सोदतल्यांक तुज्या उजव्या हातान तूं सांबाळताय. श्लोक. म्हाका कान दी सरस्वरा, म्हजी उतरां तुजे चीत दिवन आयक. उद्गार. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवितावा होगळी कुसार्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवितावा होगळी कुसार्या. मनशापूत हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांच्या सोडवणे पासत दिवंक आयला. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवितावा होगळी कुसार्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवितावा होगळी कुसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. एक पावटी आपणा पैकी कोण व्हड हे विशांत मध्ये एक तर्क उठले. तांचे मतींत कसल्यो आलोचन्यो गुंथा तें जाणा जावन जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपयलें आनी ताका आपणा सरशीं उबें करन तांचे लागीं म्हळें, जो कोण ह्या ल्हान भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाकाच घेता, म्हाका घेता तो म्हाका पाठयल्याक घेता. कित्याक जो कोण तुमचे मदें निमाणो तोच सक्तां प्रास व्हरतो. आनी जुवांवन जेजू लागीं म्हळें, मेस्त्री तुज्या नांवान देंवचार दवंडयतेल्या एकल्याक आमी देखलो, तो आमच्या मेळांतलो न्हय देखून आमी ताका आडवारलें. जेजून तांकां सांगलें, ताका आडवार नाकात, कित्याक जो कोण तुमचे विरोध न्हय तो तुमचे पक्षेचो.
देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सांज रोम एक नावार्दीक धर्मशास्त्री बायबल पवित्र पुस्तक अध्ययन केल्लो, भाशांतर केल्लो, 18 वर्सां विशेष करपा सुमयान दिल्ली. ताणें म्हळें इग्नरन्स ऑफ स्क्रिप्चर, इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट. कोणाक पवित्र पुस्तकाची वळख ना, जाणवाय ना, ताका देवाचीच वळख ना. ते बडी आमी चिंता आमकां देवाची वळख आसा. देव सोस्सू, देव तो सोस्सू, देवान अशेंच करीजे. आनी आमी थोडे बडी आमी आमचेच देव करता. हाच्या पयल्या वाचपान पळया, जॉब नितीवन निर्दोशी देवाक भियोन मागणे कर नासलो. देवान ताच्या उदारपणान ताका राखलें सगळें, पूण सैतानान अधिकार मागोन घेताना सोडलें ताका आपडूंक. पूण ताका देवाची वळख आसली गी म्हूण पळयल्यार त्या ग्रंथांत 2:5 वळ म्हणटा, ना, हांवें कानांनी मात्र आयकल्लें, पूण आतां हांवें तुका पळयलां. आमी तशेंच मोगाळ बाबा आनी भयणी, आमी चिंता थोडी बडी आमकां देवाची वळख आसा, पूण देवाचो वटो विचित्र, ताची जाणवाय विचित्र. देवाकच आमच्या ह्या ल्हानशा मतींत आटापूंक जायना, तर ताची जाणवाय कशें आमी आटापूंक जाता. देखून देवाक सवालां करचीं. थोडी बडी आमी म्हणटा हांव बरेंच करतालें, हांव मागतालें, तर देवान म्हाका कित्याक अशें केलें शीन विचारचें. तशें म्हळ्यार आमकां समजून ना म्हण जालें. देवाची वळखूच ना म्हण जाल्यार आमी वळख नातिल्ल्या बरी करता. वय कश्ट येतना हें आमच्या मतींत येता, जांबरो असलीं चिन्नां कोणें घालचीं तीं? सैतानान. कशें तो आमकां देवा विरोधी उलोवंक करता. पूण आज देखून जेजू म्हणटा आयच्या वांजेलान, ल्हाना भुरग्यां बरी जाया. सो आमी देवाचेर कितलें हुंदवून आसा जे. ती ल्हान भुरगीं पळया वडिलांचेर, तांचें म्हणलें कांय ना, तांचें म्हणलें अस्तित्वच ना. सगळीं वडिलांचेर. देखून आमी कितलीं व्हड जाल्यारय, कितलीं मागण्यांत आमी वाडल्यारय, कितली कृपा तुका आसल्यारय, पूण तुवें ल्हान जाल्या शिवाय देवाची वळख तुका मेळना. unless you become like a child. देखून आज आमी सांज रोमाची देख घेवया. हास्य कृपा ह्या बलिदानान सुम्याचेर हुंदवून रावोंक एक बरो संबंद, एक सळावळ आसा कन आमी जियोंक, आनी त्या सळावळीन देवूच आमकां ताची वळख दिता, कृपा दिता म्हूण वळखोंक, आनी तसली एक कृपा सुमी आमकां दी म्हूण मागया. आमेन. सोम्या आमी वेदेसरशी जमल्या, आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा उंडो ताका सोडू उरतामच्या कस्वावरासो. स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या, पवित्र करवारामसो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्विदार्थ बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्क्या पयसेच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घे. बोवर्त्या देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, भगिवंचे रोमाची देख घेवन तुझें उतर काळजान सांबाळून आनी मतीन नियाळून सोडवणेची बली तुका भेटोवंक आमी दिसान दीस अदीक आयती जायशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्विदार आनी सासनाच्या देवा,
सर काळे आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो भगवान जेरोम तुझ्या भक्ताच्या मनाकी परब संभ्रमूंक तुझ्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उसवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Ovid darbaraso servis por tu Sergani sosa por la tuya vaibhava por sergi tu ka jai jai Servis por acena vieta ta ka jai por sergi tu ka jai jai por sergi tu ka jai jai बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरीचे वांजतस अने काल्स घेतलीत कुनव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी कराराचें रगत पातकनचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशें बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bawarta so good purgatoria Gesù melo Gesù jivan zala Gesù novian yetoro बाबा जेजूच्या मरणासानी पुन्हा जिवानपणा समी भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवित सोंडो आणि सर्वची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासाव आनी जेजूची कुडरग सेवतले आमा सुमेसान पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मोकामोळ पळोवंक फावो कर हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मर्या देवाचे माये संगाती भगवान जुझेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सान जेरोम सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ रेनार्डमेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू उतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन
ल्हान भुरग्यां बरी आमी जावन सुमया ते आमी सदांच जियोवच्या सुमयांचे केल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय पिडेशिडेंतली कती बेजारांतली निवार. सैतान दुस्मरणार्थ त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां राग सांबाळांनी निवार आनी सोराकांत अक्लासांतली आमकां वाटय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडण रगत आमी पळयता हांव तुमचेर सर्ती आनी ख्यासराडेन जावं तुमच्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेने वकाल दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां सदांच ताचेर हुंदवून रावोंक कृपा दिता. देवाची शेळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें तुमचें म्हाका फावना तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडण Kasimcha Kalize Yatreta Mogal Somya Jezuraya Yetu Moja Kalzandania Kados tu Karyenyan Tuja. Prartuya. ससनाच्या देवा भगवंत जेरोमाच्या समारंभ समयार तुझ्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां बापाय मोगान पुसली. ह्या पुशना वरवीं तुजें उतर भक्तीन मोनान घेवन आनी ताचे परमाने ह्या संवसारांत आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमकां सुडसुडीत कर. अशें ससनाच्या जिविताक आमकां स्वस्थपणी पावय. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेगुणाचे वाटे सुम्य म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो पेट. पेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेळे काळीजे मोगान तुज्या